बायस तुम्ही फेस्तान पार्टिसिपेट केलो मोस्ट सक्सेस सायबिणीच्या फेस्तान एक हांदूय मारलो तुका कितें दिसता आता? आयज आमी सगळ्यात पयलीं म्हणजे सायबिणीची फेस्ताची परबी सगळे आयज भावीक तुमी पळयता आसतले गोंयभरान गोंयभराचे जावं आमचे गांवचे दोंगरी गांवचे सगळे हांगा एकठांय जाता जावं ते खंयच्याय धर्माचे हांगा तुमी पळयता आसतले युनिटीचो जो प्लॅटफॉर्म आसा हांगा दिसून येता आनी सगळे धर्माचे जे बोस आसा सायबिणीचे दर्शन घेवपाक जावं मागणी करपाक सदांच आसता आनी देवीच्या आशिर्वादान खंय ना खंय आमच्या गांवांत सगळे बरे कामां जाता गांवांत सगळी जी कामां फुडें वचपाक जाय ती मागणी करता आमी कितें बरे भशेन जावची म्हणून आनी एकचार हो सदांच उरचो म्हणून. तर आता गोंयान आमी पळयता की जायते कम्युनिटी टेन्शन करपाक ट्राय करता म्हणून जेन्ना ओहलें हें जाता तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाता दोंगरेन जाता कितलें इम्पॉर्टंट दिसता गोंयकारांक? हें खूब गरजेचें कारण इतलीं वर्सां आमी सगळे एकठांय रावल्ले आसा आनी कॉम्युनल फॅमिली सदांच आमी गोंयांत तरी पळयता ही खंय ना खंय आमी डिस्टर्ब करपाक दिवपाक जायना आनी हें सगळें आमचे सगळ्यांचेर आसा देवाचो आशिर्वाद सदांच आमचेर आसा आनी तेकाच लागून गोंय इतलें ब्लेस्ड म्हणूंक शकता आमी गोंय सदांच सगळें खूब बरें आसा हें आमी राखपाची जबाबदारी प्रत्येक गोंयकाराची आसा आनी म्हाका दिसता देव सदांच आमकां फुडें व्हरता. देव बरें करूं. थँक्यू. मोगाड बापा तुवें तुवें आमच्या आंकवार माई हे वाठारान बोन सुसेस सायबीण म्हणलें बोन सुसेस सायबीण म्हणजे येस भितरली सायबीण ऑल इंडिया सक्सेस आमच्या वावरा धंद्यान आमच्या कामान आमच्या वेपारान आमकां